दिसता हांगच्या वाड्या वयल्या लोकांक विचारल्यार तुका कळटलें, हांगा इतलीं वर्सां म्हणजे नल्लाच नाशिल्लो आनी नल्ला नाशिल्ल्या कारणान खुबश्या टायमाक खूब वेगळे वेगळे प्रॉब्लेम्स जाताले. आतां आमी ताका एक पक्को नल्लो बांदला, म्हणजे दोनूय सायडीन रिटेनींग वॉल घेवन, म्हणजे सारको वेवस्थीत. हाजे जातलें कितें की आमी हें चिंत्ता आसतना आमी कशें केल्लें की हांगाचो जो स्पेस आसा हो स्पेस खूब वेस्ट जाल्लो आसा. आतां तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार केदो स्पेस आमकां दिसता पळया. सो वेस्ट जाल्लो. सो आमी ह्या हांगच्या गांवकारांक सगळ्यांक मेळून तांकां रिक्वेस्ट केली की हो तुमचो, तांचो जागो तो, सो हो तुमचो जागो आमी घेता आनी फॉर पब्लीक यूज, म्हणजे एक आमी नल्लाय थंय बांदता आनी रोड वायडनिंगूय करता. हांगा तुमी पळोवपाक गेल्यार चार कडेन बॉटलनॅक्स आसा. म्हणजे एक आतां सेंट सेबास्टियन चॅपला कडेन पयलें बॉटलनॅक आसा, सेकंड येता आमट टिका कडेन सेकंड आशिल्लें, आनी थर्ड आसा म्हणटा तें आमच्या खाप्रेश्वर बेलाबाय टेम्पला कडेन. अशी तिनूय कडेन प्रत्येक दिसा झगड्यो जाताल्यो. प्रत्येक दिसा म्हणजे एकूच गाडी वचपाची हें आशिल्लें. म्हणून आमचें अशें विजन आशिल्लें की हो रोड वायडन जावचो टोटल आनी तसो आमी प्रपोजल सरकाराकूय घाल्लो. सो आमच्या प्रपोजला प्रमाणे फ्रॉम जुंता क्वॉर्टर्स, आमी जुंता क्वॉर्टर्साची जी वॉल आसा, कंपावंड वॉल, ती एक 2 मिटर भितर घेता. ती 2 मिटर भितर घेतकूच अरावंड 6 मिटर आमकां रस्तो मेळटलो, म्हणजे easy access for two cars आमकां करपाक मेळटलो आनी ते बॉटलनॅक्स आसा त्यो सगळ्यो वतल्यो. तांच्या खातीर एक बॉटलनॅकूय क्लियर जातलें. हे दुसरे बॉटलनॅक तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार आतांच थंय अरावंड 12 मिटराचो कलवर्ट रेडी आसा. हांवें आतां कॉन्ट्रॅक्टराक रिक्वेस्ट केला की तो वाडोवन मातसो इल्लो 15 मिटरचो करचो म्हणून. तसोच जेन्ना रोड वायडनींग हो आतां जातलो, म्हणजे आतांच तुमी मुद्दम पळयात की केदो, म्हणजे 15 मिटरचो रोड जाला. म्हणजे हांगा जे कपेलान मिसाक येता तांकां पार्कींग नासतलें, तांकांय पार्कींग जालें. हांगा फुडें बुटेभाट ग्रावंड आसा, ग्रावंडार लोक येता, तांकां पार्कींग नाशिल्लें, त्या रस्त्यार पार्कींग करताले, मागीर झगड्यो जाताल्यो. हे सगळे प्रॉब्लेम्स एलिमिनेट जातले. ग्रावंड आमकां आनी डेव्हलप करपाक वतलो. म्हणजे हांवें तुमकां पयलेंय सांगलां, आमी जेन्ना निवडून आयले तेन्ना पसून एक विजन घेवन आमी फुडें वतात. म्हणजे टोटल ह्या 5 ते 10 वर्सां भितर वास्को आमी कशें सुदारूंक शकता हे मेजर आमचो इशू आशिल्लो आनी ताजे अंतर्गत एक एक आमी हे प्रोजेक्ट घेत आसा. हांगा रवी बाब लुईस आसा, जो ह्या वाड्या वयलो आसा. आमी तांकांय रिक्वेस्ट केली की एक बऱ्या कामा खातीर तुमी फुडें येवचें आनी आमकां हो जागो दिवचो म्हण. तांणी आमकां कांयच विचारनासतना एनओसीस दिल्यो आनी आमीय तांकां एश्युरन्स केला की रोखडोच गव्हर्मेंट तांचेय कितें कॉम्पेन्सेशन आसता तांचे पर्यंत पावतलें. सो अशें सपोज सगळ्यांनी कॉपरेट केलें जाल्यार म्हाका दिसता वास्को खूब सुंदर जावंक शकता. आमचें वास्को टोटली क्रॅम्प्ड आसा, म्हणजे कॉम्पॅक्ट आसा. सो ते कशें वाडोवप आनी ते वाडोवपाचे हेच एक एक रस्ते आसा. म्हणजे आतां तुमी पळयले, 15 मिटरचो रस्तो हातूंत म्हाका दिसता फ्री फ्लो ऑफ ट्रॅफिक जातली. सगळी बॉटलनॅक, जंय जंय प्रॉब्लेम जाताले ती बॉटलनॅक्स वतली आनी एक बरें पार्किंग फॅसिलिटी पसून आमकां ग्रावंडाक आनी कपेला खातीर मेळूंक शकता. त्या खातीर हांव ह्या सगळ्या वाड्या वयल्या लोकांचेय अभिनंदन करता आनी बाकीच्याय सगळ्यो गव्हर्मेंट एजन्सीज, आमच्या मुखेलमंत्र्याकूय देव बरें करूं म्हणटा की प्रत्येक टायमाक ताणें पयशां खातीर आमकां केन्नाच स्टॉप करूना आनी त्या खातीर हे सगळे आज मेजर डेव्हलपमेंट्स हे जाता. आमी फक्त आज इतल्याच खातीर आयला की आतां रोखडे मनसून सुरू जाता, सो कॉन्ट्रॅक्टराक घेवन बाबा लोकांक कसो त्रास जावचो ना नाल्यार कितें करतात, त्या खातीर आज आमी हांगा आयिल्ले. Main issue was bottleneck at Saint Sebastian Chapel. आमचे पॅरिशनर्स ऑफ बुटेवाड, मेस्तावाडा आनी पाटरोंग are very happy to see the development because the main point was parking for the parishioners. हिंगा मीस जाता, पार्क करूंक मेळना. लोक चलोन येता हितून पयस. Even from Mangor he they come walking here down because there is no parking. So now we are very happy. So this thing is been taken up by MLA Vasco and parking for the ground also is was a major issue. थिंगा मॅच चलताल्यो आनी मीस जाताले आनी थिंगा पार्किंग म्हणटा कोणाकूच म्हणनासलें. Every day there were fight because of parking आनी आनी accident. Now we are very happy with Vasco MLA that he has done this and he has shown that his ability to work. Okay, thank you. जो जे दिसा हो बुटेभाट ग्रावंड अपग्रेड जालो आनी सद्दां हिंगा सॅटर्डे संडे एवरी डे मॅचीस आसता, तेन्ना हिंगा सॉलीड पार्किंग इशू आसलेलो. आमी एमएलए कडेन गेले, तांणी ते आतां हे काम करून हाचे रस्तो बी रुंदाय जालो आनी मिसा लोक येताले तांकां बी प्रॉब्लेम जातालो, ते बिचारे चलत येताले because of parking. आतां हेच्या खातीर पार्किंग प्रॉब्लेम सॉल्व जालो, हे सिवेजीचो प्रॉब्लेम सॉल्व जालो आनी दुसरें म्हणटा ते आमचे पावर हावसान काम बरें चालू आहा फूल स्विंगान. आनी मेजर जो गटर आसलेलो सासमोळे बायना, तो पासून बरो बांदून काडलो. लास्ट आमचे लेट जॉन मॅन्युअल वाजान केलो, ताच्या नंतर आमचे एमएलए ऑनरेबल दाजी साळकर तांच्यांनी केलो. आतां थोड्या दिसांनी म्हाका दिसता आमच्या गार्डनाचें बी काम चालू जातलें. सिवेज लायन पावली आमच्या मेस्तावाडा हेच्यार तेच्यार. उरिल्ले ते लायफान दिसनासताली थंय येतली म्हणून, ते जालें. फीश मार्केट जालें. बस स्टँडाचें आतां प्रेजेंटेशन जावपा, सो बस स्टँड बी जातलो. सो पिपल ऑफ वास्को आनी म्हाका दिसना अल्टरनेटीव आहा लोकां कडेन म्हणून. He is 100% sure आनी ताका कॉम्पीट करपी कोण ना आनी he is freely available. रातच्या 11क 12क फोन केला, घेतात. आनी कांय प्रॉब्लेम असो हें उरूना.